दिनेश कुशावत दिनेश लोटलीकर कुशावती जिल्हा संपर्क प्रमुख मुंबई साकून आयिल्ले आसा आनी हांव मुंबई 11 वर्सां शाखा प्रमुख आसलो. बाळासाहेबांनी आमच्या जे संस्कार घातल्यात की 80% समाजसेवा आणि 20% राजकारण, त्या पद्धतीने आम्ही मुंबई इतके काम करताले. राजकारण बिलकुल करूं ना, याचो फायदो आमकां मुंबई अशा पद्धतीन जालो की आज मुंबई आमची सत्ता आसा. गोंया आमी जेन्ना हांगा येताले तेन्ना आमकां एक खंत आसताली की भायले दिल्ली साकून आनी हे आमच्या गोंयान वर्चस्व करून पळयतात ते आमकां मनान लागताले. हेज्या पयलीं 94कूय आमी हांगा रुजोवण्याचो प्रयत्न केल्लो आनी तेन्ना आमची एक सीट फक्त 500 मतांनी पडलेली, थंय कलंगूट कॉन्स्टिट्युशन. तर त्यानंतर आमकां एक खंत आसली की गोंयान आमी शिवसेना फोफावन हाडपाची आनी त्या खातीर आमकां हांगा आमचे संपर्क प्रमुख म्हणून नेता म्हणून गजानन कीर्तीकर आमकां मेळ्ळा आनी एकनाथजी शिंदे यांची आमकां कामाच्या बाबतींत आनी एकनाथ शिंदेचे ते काम करपाची पद्दत आनी तेंचें नेतृत्व हे आमकां केन्नाच मेळोंक ना. आनी गोंयकारांचे नशीब की आत्ता पर्यंत संपर्क नेता म्हणून आमकां खूप लागले, पण ह्या गजानन कीर्तीकर साहेबांची जी काम करपाची पद्दत आणि त्यांचे नेतृत्व हे गोंयकारांक फुडें खूप कामाक येवपाचें आसा. हांव सगळ्या गोंयकारांचे जितके जे पदाधिकारी आसा त्या पदाधिकाऱ्यांक सांगता की जशें जशें तुमकां नेतृत्व म्हणजे गजानन कीर्तीकर हे जशें जशें नेतृत्व तुमकां दितलें त्या पद्दतीन तुमी कामां करात. हांव तुका सांगता 100% गोंयान आमची जे आमी विचार केल्लो आसा की आमचे हांगा जितके जाता तितके सीट आमी हांगा हाडपाचे, ते सगळ्यांचे स्वप्न हे हांगा साकार करपाचें आसा. आनी सगळे जे पदाधिकारी आसात गोंयचे, जिल्हा प्रमुख आसूं न्हय, तालुका प्रमुख आसूं न्हय, हांव तुका सांगता इतके बरे मेळिल्ले आसा आनी इतके काम करतात आनी त्यांच्या जिवार आमी आतां फुडलो ही वाटचाल करपाची प्रयत्न करपाचे आसा. आनी फुडलें तुमकां कितें सांगतलो, आमकां आतां फुडल्या ह्या आतां येवपाच्या त्या दिसाची आमी वाट पळयतात. आज मनाक एक शांती आसा की आज पळय आमी स्कुलान छत्र्यो वांटप केल्यो. आमकां नको आसलें की स्कुलान भुरगीं इतकी आसात. आज 600-700 भुरग्यांक आमी छत्र्यो वांटलेल्यो आसात. आतां छत्र्यो जेन्ना भुरगीं भायर व्हरतलीं तेजे 700 छत्र्या वयल्यान कमीत कमी ना तरी एक 5000 लोकांक आमचो प्रचार जातलो. होच प्रचार आमी गोंयान आख्या करपाचो आसा आनी आमचें जें साध्य करपाचें आसा, स्वप्न साध्य करपाचें, आमी कशेंय करून हांगा तें स्वप्न साध्य करपाक आयिल्ले आसा. हेच सांगून हांव तुमची रजा घेता. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोमंतक.